नमस्कार सगळ्यांक. माचेर आशिल्ली त्यांची नावां घेतल्याच आसतली, तरी मोठे मोठे फुडारी आसा म्हणटकीच बाब विजय, लवू बाब तुमचे आदले आमदार, तसेच रामबाब कुंकळकर, शिवदास बाब, प्रतिमाबाई, ते एंटरटेनमेंट ताणें आतां बरोसो केल्लो आसा. राजेश बाब वेरेंकर तुमचे उमेदवार आशिल्ले, कांय थोड्या मतांनी पावूंक ना, पूण फुडार बरो आसा. तळवळकर बाब म्हजे इश्ट आनी फाटीं आसलेले आमचे शलीबाई, आनी तुमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम, तसोच आमचो इंटाकचो इंडियन नॅशनल ट्रेड युनियन काँग्रेस जे लेबरां खातीर झुजता ताचो अध्यक्ष गोंयचो सांतानबाब, आमचो सुरेल टिलवे, आनीक नॅशनल स्टुडंट्स युनियनाचे फुडारी आनी समेस्त लोकांनो, गोंयान एक अशी आमची एक गंमत जाता. आज म्हजो तो फाल्यां तुजो, आनी फाल्यां तुजो तो परवां परत म्हजो, अशें आमचें राजकारण घुंवता. हें म्हाका कित्याक सांगचें पडटा, बरेचशे लोक जे उलयता ते म्हणटा फोंड्या वाठारान गेल्ले खेपेक अशी परिस्थिती आसली. गेल्ले खेपेक रवी नायक हांगा आमचो आशिल्लो, सुदीनबाब ढवळीकर आमचो आशिल्लो, तर ह्या परिस्थितीन आतां कितें जातलें? गेल्ले खेपेक आशिल्लो आनी ह्या खेपेक ना, असो फरक पडटलो की काय? पूण हें इलेक्शन जें आसा तें खंयच्याच फुडाऱ्याचें ना. कोण फुडारी, कोण पार्टी, कोण कॅन्डिडेट हाचेर ना. म्हाका जाल्यार दिसता हें इलेक्शन लोकांचें इलेक्शन, लोकूच धरून फुडें व्हरता. सो कोण आसतलो कोण नासतलो ताचेर कांय फरक पडचो ना. हें इतलें सिद्ध जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हांगा जे आयिल्ले आसा तांकां अजून तेंचे काळजाचें परिवर्तन जावचें पडटलें म्हणून ह्या खेपेक कशे भशेन वोट करपाचो आनी काँग्रेसीक कित्याक करपाचो. आनी कोणाचेंच जर परिवर्तन जावंक ना जाल्यार आमचे मदीं एक बरो फुडारी आसा हांगा, एडवोकेट राधाराव ग्रेशियस, तो आपल्या उलोवपांतल्यान कोण अजून डावटफूल आसा जाल्यार तांचेंय परिवर्तन करून तुमकां घरा धाडटलो. हें इलेक्शन डबल इंजीन, आतां एक इंजीन सोडा, एक इंजीन मागीर पळोवया, पूण एक मोठें इंजीन जें आसा त्या इंजिनाचें इलेक्शन. हें इंजीन आतां कोणाचे गाडयेन जर इंजिनच सारकें चलना जाल्यार ती गाडी बाद जाता, गाडी दुसरी हाडची पडटा, चेंज करची पडटा. हें इंजीन रिपेर करपाचे परिस्थितीन आतां उरोंक ना. ह्या 10 वर्सांत ताणें रिपेर करून हें करून तें करून लोकांक फोडून कोणाचेर कितें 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 उलोवन अशे दीस काडले. पूण आतां अशी परिस्थिती आयल्या की हें इंजीन रिप्लेस करपाचें, आनी हें रिप्लेस करपाक तुमी सगळे मोठे संख्येन हांगा एकठांय जाल्ले आसा हाका हातबळ दिवपाक. आनी निश्चितूच ह्या खेपेक गोंयानच न्हय, आख्ख्या भारतान हें इंजीन काडून सायडीन उडोवन नवें इंजीन स्थापन करपाचें आज सगळ्यांनी एक निर्धार धरलेलो आसा, आनी तातूंत तुमी बी सहभागी आसा. आनी हांव खात्रेन सांगता की ह्या खेपेक कोण आमचे बरोबर आसा फुडारी आनी कोण ना ताचेर अवलंबून नासतलें. तुमी झेरूल 7 तारखेर हाताच्या बटनाचेर वोट मारून काँग्रेसीक निवडून दितले हे खात्रेन हांव सगळ्यांक तुमकां आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा.